एक दीस हांव टेन्शनान आसलोलो, घरान कोण ना म्हूण उगीच बसलोलो. जनेल आसलें उगडें, तातूंतल्यान भितर सोडलें सुकणें, आनी येवन म्हज्या हातीचेर बसलें. हांव चिंतालों हें आनी अजाप कसलें. हांव तर न्हिदोन उरत, फेवणी घालून म्हाका उठयता. कसलें शर्ट घालून गेल्यार फेवणी घालून घालून म्हाका बरोच तापयता. बरें शर्ट घालून गेल्यार उगीच तें रावन म्हाका पळयता. अशें दिसता म्हज्या मोगान पडला मिस्ता. केन्नाय तें फेवणी घालता, फिव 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 अशीं तें फेवणी घालून म्हाका एंटरटेनमेंट करता. आयज म्हाका उगडास येयलो फ्रेंड्स. आमचो वन ऑफ द बेस्ट कांतोरीस आनी तियात्रीस कोंकणी पालकाचो बाब जो रोज ताजें एक कांतार आसा अशें म्हणून. खूब ओल्ड तें आमी भुरगेपण आयलें, हांव जेन्ना भुरगो आहलो तेन्नाचें. तो कितें म्हणटा, चेडवांनी आपणाक सगळ्या धोको दिलो म्हणून आपणें म्हणटा सुकणें पोसलां. तें सुकणें म्हणटा आपणाक कांतार करून आपणाक बरो एंटरटेनमेंट दिता. आनी तें कांतार कशें करता अशें, कुकुरू कुकू कुकुरू कुकू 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 रुकू कुकू कुकू कांतार तुमी सगळ्यांनी आयकलां आसतलें. व्हेरी ओल्ड सॉंग तें. पूण हें जावन आसा फकत कांतार. तें ती खऱ्या घडण्याचेर घडलेली खरी खबर न्हू. इज अ व्हेरी आर्टिस्ट. हेजें तें कांतार तें. पूण हांवें जें कितें सांगलां तें खऱ्या घडण्याचेर घडलेली खरी खबर. ही जें म्हाजें सगळें घडल्या. सुकणें अजुनूय आसा. ओके फ्रेंड्स, थँक यू फॉर वॉचिंग. टेक केअर एंड गॉड ब्लेस यू.